फक्त कॅन्डिडेट आता हांगा तेंच्यांनी घातल्या ते फक्त एक कोण तरी खोच्यान तरी हाडून उभे केल्लेले आसा तेंच्यांनी त्या कॅन्डिडेटांक काय हे ना महत्व ना. व्हिडिओ पयलो जो बीजेपीचो झेडपी कॅन्डिडेट आसा होंडा सिटार कॉन्टेस्ट करता तो म्हणटा की भायले लोक येवन कित्याक कॉन्टेस्ट करता हांगा हे भायले लोक येवन हांगा कॉन्टेस्ट करता तेंका हे ना ते ना हाडून बसयला म्हणटा. तेका एक हांव सांगपाक सोदता आमकां हाडून बसोंक ना. तुका नंदी बैल कसो हाडून बसयला आमकां हाडून बसोंक ना. आमी रेव्होल्युशनरीज सो आमी क्रांतिकारी आमी बसला थंय आमी धमक दाखयला तुमकां हाडून बसयला. सो हांव सांगपाक सोदता तेका तुजे राजकारणी आसा पळय ते खंयतले ते पयलीं पळय आनी उलय मागीर. आमी 70चे आमच्या रक्तान 70 आसा तशें आमी 70चे म्हणून आमी बसला आमी एक धमक दाखयला. ओबीसी रिझर्व सीट येयले आमी ओबीसी रिझर्व एक समाजान आमी रिझर्व आसा सो ओबीसी रिझर्व येयले तेका लागून आमी थंय बसला एक चान्स आसा तो घेतला आमी. सो सगळ्यांक इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाचो रायट आसा सो आमी रायट घेतला. जर तुमकां दिसता की तुमीच इलेक्शन करपाचे जाल्यार युनियन टेरिटरी करपाची आनी इलेक्शनच जावंक नाका इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी लोकांचेर कॉमेंट करतना 10 फावटी चिंतपाची गरज आसा की बोट दाखयतना 4 बोटां आपल्याचेर आसता. थँक्यू देव बरें करूं.